भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आज आमकां जण एकला म्हणटा की लूक चॅप्टर 17 वर्स 5 एक पावटी दमदूत सोम्या लागीं म्हणाले आमचो भावार्थ चडय. वर्स 6 सोम्यान ताका सांगले एक सस्वाच्या काळांत इतलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतयेच्या रुखाक तुकाच उमटून काड दर्यांत वचून उबो जा म्हण तुका म्हणूंक जाते आणि तो तुमका तुमचे उतार आयकतो. हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी भावार्था खातीर मागया. सोम्या आज आमकां भावार्थान जियोंक कृपा आनी बळ लाभय. तुज्या लागीं एक जावन जियोंक आमकां सकत लाभय. आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गायता वाकणटा दिनवासता. आज तुजेर विस्वासान रावोंक तुज्या उतराचेर भावार्थ दवरूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तुज्या उतरा थंय एक जावन रावोंक आज आमकां कृपा लाभय बळ लाभय सकत लाभय म्हणून त्या सोम्याक आज सोम्या लागीं आज मागया. ह्या सकाळीच्या वेळार ताच्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मागून घेवया. सोम्या तुज्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्त संरक्षण ह्या वेळार म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सहसनाचेर म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीच्या सर विश्वाचेर हांवें हाता घालच्या कामाचेर आमच्या घरदाराचेर आमच्या भूंय वैवटाचेर तशेंच आमच्या सगळ्या हुद्द्याचेर तुजे भोवभाग्यांत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागून घेता. तुजें रगत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सहसनाचेर शिवराय सोम्या सगळ्या वायटांतावन आज आमकां निवार म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परत मागता. हे घडीभर आमकांच आमी सोम्याच्या समर्पीत करून ताका अर्घ दिता आसतना ह्या गायनाद्वारे ह्या वेळार ताका अर्घ दिवन वाकणून म्हण ह्या वेळार सकाळच्या वेळार तुका आमी आराधन करता वाकणटा सोम्या एकलोच आमचो आदार जावन आसा येशू. तूं आमचो भरवसो जावन आसा येशू. तूं आमचो विस्वास जावन आसा येशू. सकाळच्या तुजेर आमचो विस्वास आमी ठेवता सोम्या.
आजच्या दिवसा तुझ्या भोवभोवती अमोलेलं संरक्षण मागून घेता तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळे अस्कत काय खंत बेसरा इरान आमचे तर प्रेस कर तुझ्या पदवेन आमकां भर तुझ्या सक्तेन आमकां भर तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून मागता दोन टेस्टिमनी ह्या सुवातेर आमी आयकुया तर जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. Hi, I would like to give my testimony. I was suffering from my periods problem for many years and due to which I had increased on weight. I went to the doctor and did my treatment but nothing worked out. Then I sent my petition to Brother Prakash. He gave me a Bible verse from Psalm 130 verse 1 and 2. I and my mom and my sister kept repeating it. By the grace of God, yesterday I got my periods. I bless and thank God for doing such a miracle on me. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. I would like to thank also Brother Prakash and his entire team for praying for me. आनी एक म्हजी साक्स तुमकां वाचयता. म्हजें नांव प्रिया कोयतावन. म्हाका पोरण्या कामांत हांवें रिजायन दिवन म्हाका नवें काम एक बरें मेळिल्लें. त्या नव्या कामाक म्हाका जॉयन जावंक आशा आहली बट म्हाका पोरण्या कामांत म्हाका रिजिग्नेशन लेटर एक्सेप्ट करनासली आनी म्हाका रिलीजय दिनासली लायसन्साचें. तशें हांव मस्त टेन्शनार आहली. मागीर हांवें डिवायन मर्सीन पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें प्रोवर्ब्स 16:3 आनी इजाइया 45:2-3. हांव हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी मार्क 11:24. आतां हांव नव्या कामाक जॉयन जालां. म्हजें रिजिग्नेशन एक्सेप्ट करून पोरण्या कडेन आनी हांव नव्या कामाक जॉयन जालां. आतां म्हाका 3 म्हयने जाले हांव जॉयन जावन. इतलें व्हडलें नजप केल्यात आनी देवाक हांव अर्गां दितां. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुमया जेजू, वगळप तुका सुमया जेजू. ह्या सुवातेर 5 प्रॉमिसेस आमी ह्या सकाळीच्या वेळा व्हडा तळ्यान उसारया. ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया म्हणया. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 18. दये सांडल्यान सर्वेस्पर लागीं आसा, खंदीर बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 85 verse 12. सर्वेस्पर आमकां सुख शांती दितलो, आमची भूंय आमकां पीक दितले. Psalm chapter 68 verse 20. आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची. आयच्या दिसा मारीची पिडा आमच्या तंबा सरशी पावनासतना आमचो देव आज आमकां राखतलो आनी आमकां सांबाळटलो. त्या खातीर म्हज्या परत 2 टेस्टिमोनीज आयकुया आनी त्या दनयाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज लॉर्ड. हांव पुत्तूर तावन इलारिसेरा उलयतां. हांव एक साक्ष तुमकां सांगता. हांव डिसेंबरच्या 23 तारखेर कामांतल्यान घरा येताना मायदे देवस इगर्जे कडेन पावतना 2 जाणांनी क्रिसमस ट्री रूख हाडूंक ये म्हण आपयलें आनी हांव तांचे संगता गेलो. रूख हाडून फाटी येवन इगर्जे कडेन तो रूख नीट करतना पयल्या माळये सळीत हांव एक नळो म्हज्या आंगा लागूनच सकला पडलो आनी तो सिधा पांयाक पडलो. तक्षण हांवें इगर्जेच्या कुर्सा पळयलें आनी जेजू म्हाका राख, म्हाका दूख येनाटलें बीन फावो कर म्हूण सांगलें. तेजो म्हाका दुखूच ना, कंप्लीट कळोंकूच ना म्हाका हाल जालां म्हणून. तेंच देवान म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी ओगलाप दितां. महिमा तुका दितां जेजू, ओगलाप तुका जेजू. थँक्यू जेजू. Praise the Lord. I'm Teresa. I thank God for blessing my daughter with driving license. She attempted 3 times but failed to get license. Then I put a prayer request. We got a word of God and we kept on repeating. Then 4th time when she attempted the test, she passed and got the license. I thank God for these blessings and proclaim that the word of God is very powerful. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah.
या सकाळीच्या वेळार मोठो नियाळ आज आमी करया म्हज्या मोगाचेनो. आज जायते आसता लॉकडावन आसा, तुम्ही घरात आसा जावं फुरो. या सकाळीच्या वेळ देवाचे उतर आसो नियाळ करया. देवाचे उतर म्हणटा की आमकां आज Acts of Apostles chapter 16 verse 31 धर्मच्या कृत्यांत 16 वळी 30 आनी 1 घडये पळय आमी. ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर बावर दवर. सोम्या जेजूचेर बावर दवर. तवळ तू बचाव जातलो. तवळ तू बचाव जातलोय. तुझे घराणे बचाव जातले. आणि तुझे घराणे बचाव जातले. आणि तुझे घराणे बचाव जातले. आम्ही कोणाचेर बावर दवरूंक जाय? सोम्या जेजूचेर. कोणाचेर? सोम्या जेजूचेर. सोम्या जेजूचेर. जर सोम्या जेजूचेर बावर दवरू नागी दवरला. वर्सान वर्सां बावर दवरला. बावरतान आमी जीवन आसाव जाल्यार रे म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत इल्लेशे आदंडोळणी आयल्या वेळार, कश्ट आयल्या वेळार, अस्कत आयल्या वेळार घडयेन आमी हालताव. मागीर म्हणटाव देवच ना, देवान कांयच करूं ना. इतले मागले, इतल्यो रितीऱ्यो केली, इतल्या मागण्यान भाग घेवन आसली जाल्यार म्हज्या जिवितांत कांयच जावना. हालेलुया. आज देवाची तर आमकां क्लियरली म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाच्या त्या सुवातेर ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर बावर दवर. तवळ तूं बचाव जातलो आनी तुझे घराणे बचाव जातले. आनी तुझे घराणे बचाव तुमच्या मोगाचेर एक अपुर्बायची घडीत हांव तुमच्या मुखार उबा दवरता. आयचेसा बावार्थ म्हणल्यार देवाची उतार म्हणटा की परतून हांगा पळय आमी हांगा म्हणटा की देवाची उतार हेब्रेवाच्या पत्रांत 11 पयली वळी पळय. बावार्थ म्हणल्यार पयली आनी दुसरी वळी पळय. बावर्थ म्हणल्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो. बावार्थ म्हणल्यार आमी कितें बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो जावन आसा मुखार. आनी आमकां दिसना त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. देवान बसयला. देवाक आमी पळोवंक ना जाल्यार देवान बसयला. तो करतात, तो करतास. हालेलुया. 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 वळी 2 बावर्ता वरवीं आमचे पूर्वज देवाक मानवाले. म्हज्या मोगाचेर पयले पळय रितीरियो आनी कांय नातली. आमच्या पुर्वजा कडेन सम बायबल वाचूंक तांकां जायनातले जाल्यार बावर्ता द्वारे ती जिवन तांची कुटुंबां कशें तेणी जावं फुडें तेन्ना 8, 9, 10 भुरगीं तांची कुटुंबां कशीं तेणी बांदून हाडलां. आनी पळय म्हणजे आयताराचे केदाळाय मीस चुकयनातली. घरांत सदां सकाळीं मागणें, सांजेर मागणें. तसलो बावार्थ तांचो घट आसलो. तसल्या बावार्थान ती जिवन आसली. तसल्या बावार्थान ती म्हज्या मोगाचेर एक जावन आसली. पळय म्हज्या मोगाचेर कितल्या कुटुंबां झगडे आसले त्या दाळाय. घोव बायलेक मारतलो, बायले ते कश्ट आसले, अस्कत आसले, उण्यापण आसले, हर एकडे झगडे झूज आसले. घोव बायल्या मध्ये समाधान त्या दाळ्यान नासले जाल्यार ती बावार्थान जियोंक लागली. हांगा परतून पळय देवाची उतर म्हणटा की हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 28 पळय. बावर्ताक लागूनच मोइजेन पास्काची परवण चलयली आनी शेळयेचे रगत दारवाट्याचेर शिंपडयले. अशे विनाशिकारी दूत इस्रायल घरांच्या मालगड्या पुतांचेर हात उबारिना जालो. आणि अशे विनाशी दूत इस्रायल घराच्या मालगड्याच्या पुताक हात उबारिनासतना तो थंय गेलो. वर्स 29. बावर्तानस इस्रायल लोक तांबड्या दर्यांतल्यान सुक्या धरणी वयल्यान गेल्ल्या बरी उतरून गेलो. हालेलुया. ओन्ली बावर्त येदी व्हडली सैन्य म्हज्या मोगाचेर मुखार दर्यो फाटल्यान फारावेचे सगळे सैन्य आसा. मुखार इस्रायल लोक म्हज्या मोगाचेर ओन्ली बावर्तान जियोंक लागलो. हालेलुया. मोइशेल गे आसलो तो बावर्त, इस्रायल परजेल गे आसलो बावर्त म्हज्या मोगाचेर. मोइशेन खंयच्या दाराचेर शेळयेचे रगत शिवरायले गे लावन दवरले गे ते हर एक घराणे बचाव जाले आनी त्या राती थंयच्यान तांणी सुटका जोडून घेतले. आज आमच्या जिवितांत बावार्था वयर आज ध्यान दिवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर आमी जायते मागता आमच्या मागण्यान देव दिता म्हणलो बावार्थ आसा की? पयलो क्वेश्चन. दुसरें म्हज्या मोगाचेर कशें इस्रायल परजेच्या
दोळ्यांतले दूख पळोवन देवान मोयशेक इजिप्टात धाडन. मोयशे सांगले की हांव तुज्या सांगात त्या सुवातेर आसतलो. मात्र न्ही फाराव कितले अजाप करूनी ताचे वर्ती अजाप तांच्या मध्ये हांव करतलो आनी म्हज्या परजेक कोणाक म्हज्या परजेक कोणाक म्हज्या परजेक म्हज्या परजेक म्हजी परजा. आज कोविडान कश्ट जातात, कश्टान आसा, दुकान आसा, अस्कत काय आसा, रडोन आसात. म्हज्या मोगाचें घडीत हांव तुमच्या मुखार आपोर बांदून दवरता. ताणें तो हे कुटुंबांनी सांगले टेस्टमनी कितले टेस्टमनी आसा तातूंत एक टेस्टमनी हांव सुवाते दवरता. म्हज्या मोगाचें हे कुटुंब फाटल्या 5 वर्सां जावन कांगाल जावन आसले, कठीण प्रॉब्लमां सांपडले. तांकां आसा 14 जाणां भुरगीं निरासपणां सांपडली. कित्याक हे बेद्यापणाचो स्पिरीट तांच्या कुटुंबांत एंटर जालो, तांच्या कुटुंबांत काम करूं सुरू केलो. म्हज्या मोगाचें हे घर म्हणल्यार जेवंक गावंक ना जालें त्या कुटुंबांत. ह्या लॉकडावनाच्या वेळार तांची हालत कंप्लिटली पाड जाली. आनी लॉकडावनाच्या वेळार देवाचे उतार म्हणल्यार लिंक तांकां मेळ्ळें म्हज्या मोगाचें. आनी बायलेन मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी भुरग्यांनी बायलेन घरा तिमी घान मागूंक सुरू केलें. आनी बायलेन म्हणलें की सोम्या आज म्हजो घोव अस्कस जाला, आज तो पिडेन सांपडला. बेद्यापण म्हणलें पिडा आज ताचे भितर सरला. मात्र न्ही आज आमचे सगळे घराणे पाड करते आसा. त्या खातीर जाकोबाचे पत्रांत आमकां म्हणटा की पळया 5:15 वळी पळया 5:15 वळी पळया भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्तांक बरो करतले. भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्तांक बरो करतले. पिडेस्तांक बरो करतले. पिडे म्हणून म्हजो घोव अस्कला जाला. जेजू मागले 15 दीस, 1 म्हयनो, 2 म्हयने कांयच फरक पडूना, कांयच बदलाव ना. उलटा आनी चड जाले म्हज्या मोगाचें. आनी मागणें सोडूंक ना. तिणें एकच म्हणल्यार हर एक बायबल वर्ड्स क्लेम केले. सगळो बायबल वयर पांदाक सगळे प्रॉमिस आसा, सगळे वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरून कितले वेळा ती वर्ड ऑफ गॉड आपल्या घोवा खातीर उचान मागताली. टायम आयलो म्हज्या मोगाचें देवान तिचे मागणे बाबार्थाने केले मागणे पिडेस्तांक बरो करतले. म्हज्या मोगाचें एक दीस पियोन चड जालें ताका पिवणें आनी तो बेड्डार पडलो. 3 दीस उठोना जालो. हॉस्पिटलांत वचूंक जायना, कोविडाचे प्रॉब्लेम्स. ह्या बायलेन आनी भुरग्यान ताची सेवा केली. त्या दीस देवान ताचे दोळे उक्ते केले. हालेलुया. हालेलुया. तिसऱ्या दिसा म्हणा लागलो घोवाक मागणें सदांच आयकूंक दिताली म्हज्या मोगाचें न्हू. तिसऱ्या दिसा घोव म्हणा लागलो की आनी हांव पियाना आनी हांव तुमकां कश्टिना. आज हांव तुमच्या सांगत माया मोगांची येता. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या म्हजी एक भावाची स्टोरी न्ही कितल्या लोकांनी ह्या दिसांनी मन परिवर्तन केला. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतर जिबे आनी क्रियात्म. त्या खातीर जाकोबाच्या पत्रांत आमकां क्लियरली म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचें न्हू 5 वर्स जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 15 म्हणटा की भावार्थान केले मागणे पिडेस्तां बरो करता आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितालो. सोमी तांकां परत्यान भलायकी दितालो. आज म्हज्या भावार्थान जे कितें मागशात, भावार्थान जे कितें मागशात देव तुमकां फावो करता. भावार्थान जे कितें मागशात देव आज आमच्या कुटुंबाक दिता. आज आमच्या कुटुंबाक उण्यापण आसा गी, आमचो जागो शेल जायना गी, आमी रिणार आसांव गी, आमी कावचेर आसांव गी, सगळे कुटुंब कोविडान सांपडला गी. कालच्या राती म्हाका कुटुंबान म्हणलें की ब्रदर म्हजे ल्हान भुरगे 7 वर्साचे कोवीड, म्हजी उतार प्रायची सासूमाय आसा, भिरांत दिसता ब्रदर. आमच्या कुटुंबात आमी पळय ल्हान भुरग्यांनी आसा, आमच्या कुटुंबात भिरांत दिसता ब्रदर. म्हाका रडटाली म्हज्या मोगाचें न्हू. आज बाबार्थान मागया ह्या सगळ्या वायटांतावन जेजू आमकां सोडयता. म्हज्या मोगाचें बाबार्थान केल्ले मागणे पिडेस्तां बरें करता. मात्र न्हय ह्या सगळ्या वायटांतावन सुटका आनी सडवण लाभयता. तसल्या सुम्या सांगता एक जावन रावया म्हज्या मोगाचें न्हू. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू बाबार्था द्वारी इस्रायल परच्या इजिप्टांतून भायर येयली. तसो बाबार्थ आज सुम्या सांगता आमी दवरया. बाबार्था द्वारी म्हज्या मोग 40 वर्सां इस्रायल परचेक देवान राखले आनी सांबाळले. 40 वर्सां जे कितें जाय खावंक जेवंक इस्रायल परचेक देवान दिलें. एक लॉकडावन आयलें, एक पीड आयलो, इतलें आमी भियातांव गी कावचेतांव गी अरे आमकां काम ना, रीण 40 वर्सां म्हज्या मोगाचें न्हू देवान तांचो हुस्को केलो. 40 वर्सां कितें जाय तें सगळें देवान ताका दिलें.
ताणी सिर्फ देवाक उलो मारले. कोणाक उलो मारले? देवाक उलो त्याच्या हर एक आमच्या कष्टान, हर एक आमच्या दुकान, हर एक आमच्या इरारेन, हर एक आमच्या त्यांच्या सवांत, हर एक आमच्या कष्टांत त्या देवाक आमी उलो मारया. त्या देवाक आमी उलो मारया. हर एक दिसा मान्ना दिवन पोसचो, हर एकदा मास दिवन पोसचो, हर एक उदक दिवन सांबाळचो धनी आमचो देव जावन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. तो तुमकां केदीन सोडचो ना आनी केदीन सांडचो ना. त्या खातीर आज गावचे नासतना बाबार्थान आमी मागया. बाबार्थान केले मागणे तुजो पूत खंयच्या बंदपासून तो बरो जातलो. बाबार्थान केले मागणे तुज्या बायल खंयच्या परिस्थितीत आसूं ती सारकी जातली. तुजो घोव खंयच्याय परिस्थितीत आसूं तो सारको जातलो. बाबार्थ आज सोम्यात दवरया. सोमी करतालोस 38 वर्सां ताळ्यात घेवन आसता त्या व्यक्तीक ताणें उठयला जाल्यार म्हाका तो बरो करचो ना गी. सिर्फ आमी ताच्या उतराचेर पात घेवया, ताच्या उतरा प्रमाणे जियोवया. एक घडीभर आमकां समी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. त्या वेळा मागया म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू, ह्या वेळा आमकां समी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या पळोवपाक घेवन अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आमचेर ह्या वेळा मागून घेता हांव जेजू. सगळ्या संवसाराक कोवीड म्हणले पिडा वाडोवन आसा. एकेकारा 5-6 जाणां कुटुंबां समेत आज पिडेन वळोवन आसात. आज तांची कूड अस्कास जाला, कांगाल जाला, श्वास काडूंक जायना, कठीण खोंकली, शेळ, ताप, आंग पांग दूख आज तांच्या कुडीचेर आज विस्तारून आसा. म्हज्या जेजू तुज्या लागीं परतून विस्वासान भावार्थान आज मागता हांव. पेद्रूच्या सासूमायच्या घरा गेले मात्र न्हय, तिका हात लायले त्या क्षण तिची पिडा नापयस जाली जेजू. त्या विस्वासान हांगा असल्या लायनीन असल्या मात्र न्हय, जाणकल्या भावण्याचेर आमी मागता हांव जेजू. जेजू तुज्या अमोल्य त्या संरक्षण तांचेर वाळून येवं दी. खंयची अस्कत काय उण्या पावण अडकळ्यो, इराराय, बेजाराय, कावजणी, असमाधान, बेजाराय आज जाता गेले काम जावं लॉकडावन तरी कोणाकी फंक्शन आसा, प्रोग्राम आसा, धन्या राखांनी सांबाळ जेजू. सो आमी भायर भितर वता आसतना आमकां राखांनी सांबाळ जेजू. आमच्या भुरग्या वेळा ल्हान भुरग्यांक राखांनी सांबाळ जेजू. हर एक गरीब कायतावन, कश्टांतावन, अनवरातावन, उण्यापणांतावन आयच्या आमकां जणकलांक राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज 250 आमी टेस्टिमनी घालतले. हांव 3 वरार एक्झॅक्टली मागणें आसतलें. जेरिको मागण्याचे 7वो दीस जावन आसा, 11वो दीस जावन आसा आज जेरिको मागणें. फाल्यां तो परतून अनेक जेरिको मागण्याचे मांडावळ सुरू जातले. त्या तरी जेरिको म्हळ्यार आज मुक्त जाले न्ही, कित्याक म्हणून कितले लोकांक आज हे मागण्या भावार्थान घट करते आसा. कित्याक तुमी देवाचे उतार वाचते आसात, म्हजे न्ही. ते म्हजे कोणीय फोन करून दी, जाग्या खातीर फोन करून दी, माटमंत्रा केला म्हणून दी, आनी कितें म्हणून दी, आनी हांवें इतलेच म्हणजे देवाचे उतार दिवन सोडचे. वाचा 10 पटी 15 पटी वाचा. कित्याक आमी सांगचेच्यान की देवाचे उतार वाचले वयत जाल्यार आमकां आमच्या आत्म्या नवो जीव येता. भावार्थान आमी घट जाता. आमची अस्कत काय पयस वता, आमची असमाधान पयस वता. खातीर देवाचे उतार उबा अंदरा, देवाचे उतार सगळ्या संवसाराक परगटणी जावं दी. मात्र न्ही, हर एक दीस येवकर दिसत आमकां आतां लॉकडावन धरी शनिवार आयतार ना जावं फुरो, सोमार आतां शुक्रार मिसाचें बलिदान आसता. ते आमचे तुमचे इगर्चे खंय अवकाश मेळटा ते वचून येवकरिस्तान ते जेजूक सेवन करा. ताचे ते एक जावन रावया. आमच्या आत्मीक आमकां घटाय मेळटा, आत्मीक घटाय मेळटा. आत्मीक घटाय आमकां गरजेची. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज देनपार तुमी जाता इतले पणी घरा आसा, जाता तितले पणी भाग घेया. आज 7व्या जेरिको मागण्या विशेष रितीन मागया. समेची वर्ती काकूत जण एकलांची देवून येवं दी. आमेन.